bagyon marriage. Ays ami porop kotam, unon santoshi kalsam, sorves porak makanta, o bagyon marriage. Ays ami porop kotam, unon santoshi kalsam, sorves porak vakantam. Amchi kalsam urgotam, Shivya devak dirvastam. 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 बाबा भयणींनो सगळ्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोरलेलो हो दीस आवडटा तुका आवडटा आनी हो देवाचे कृपेन बोरलेलो दीस तुमकां आवडटा आयज आमच्या आस्कारीन कार्म सायबिणीची आमी बरोप समोर रोपता आनी कार्म सायबिणीची बरोप समोर रोमतना तिच्या माथ्या काल आमी आसा आनी आसल्या काल तिच्या आसा म्हणटच आमी तिच्या लागीं मागुया आयज आमी तिचो पोरबेचो दीस समोर रोपता आनी हो पोरबेचो दीस समोर रोपता हांव तेन्ना आमचे जोडे केल्या कुटुंब तिच्या हातान घालुया ह्या कार्म सायबिणीच्या कोपेलान लागू जाताले दोर एका कुटुंब कुडी आत्माची भलायकी दी जिवी आसलेल्यांक मरून गेलेल्यांक स्वर्गीचें सूख आनी आमचे मदें जे कोण पिडेस्त आसा तांकां देवाचें बरेंपण तांकां दी म्हणून मागुया बोरसभर कोरोना महामारीक लागून मरून गेलेल्यांक स्वर्गीचें सूख मागुया पिडेस्त आसलेल्यांक कुडी आत्माची भलायकी मागुया आनी आमकां देवान बरेंपण दिलां देवाचे उपकार आठोवया आनी देवाचे उपकार आठोवन ह्या मिसाच्या बलिदानान वांटो घेवया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आयज आमी आमची आस्कारीन कार्ब सायबिणीची परब समोर उमता आयच्या परबेचो विशय आमचे शिराव इमाउसाक वेतेले शीस जेजूच्या मोनाक लागून दुखी आनी निराशी जाल्ले तेन्ना जेजू आपुणूच तांच्या सांगाताक चलून तांकां घोटाय दिता आमच्या जिवितांत साबार कारणाक लागून आमचेर दूख एकसूरपण निराशीपण येता ह्या वेळार जेजू आमकां एकसुरो साणिना तो आपलो सांगात आमकां दिता इमाउस वेताले शिसांनी आपल्या दुखा वेळार पुनर्जिवंत जेजूचे आसणे अनुभवले आनी जेजूक आमचेची राव म्हूण मागलें तशेंच आमी जेजूचे आसणे अनुभवून जेजूक आमचेशी सदांच राव म्हूण प्रार्थूंक जाय जेजू वेरयेत आमच्यांनी कांयच करूंक जायना तर आयच्या मिसा बलिदानांत उण्या सोऱ्या रुपान हाजीर आसलेलो जेजू सदांच आमच्या जिवितांत आमचेशी राव आमकां तुजो सांगात दी म्हूण दर दिसाक विस्वासान मागूंक आमकां कार्म सायबिणीचे मोजोतीन देवाची कृपा मागुया ती आमकां राखता ती आमकां सांबाळटा पूण तरी आसतना जायती फावटी आमी तिचो ताळो आयकूंक चुकल्यान देखून देवाचें आनी एकामेकाचें भोगसणी मागूंक म्हणया हांव पातकी सर्वदिता देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता मरांची तोंडान वायटां धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध
हे पासत भाग्यवान सदांच वारमारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पराधी विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोतवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां सासांच्या जिविताक पावूं. आमेन. Pratriya सर्वेस्परा बो वर्त्या देवा आदल्या कोरारान कार्मेल दोंगरा तुवें प्रवाद्याच्या मुणेरपणान नांवाडलोय आनी नव्या कोरारान तुज्या पुताच्या माय मारेच्या दोरचणान तो तुवें पवित्र केलोय. ह्या आवयच्या आदारान जेजूच्या एकवटान दिसान दीस अदीक पवित्रायन दोंगरा चडून वचूंक आमकां फावो कर. आमचे सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजो चोडिता सासांच्या सासांक. आमेन. झकारियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सियोनाचे तुवे
गायन कर आनी कुशाल जा. हो पळे हांव येतां. तुजे मोदें तिकाण करूंक येता. असो उलयता तो सोर्बेस्पोर. त्या दिसा खूब राष्ट्रां सोर्बेस्पोराक एकवटतलीं. ती ताची पोरजां जातली. पूण तो तुमचे मोदें तिकाण करून रावतलो. आनी दोलबारांच्या सोर्बेस्पोरान म्हाका तुजेशी धाडला म्हूण तुमी वळखतलीं. पवित्र देसांत आपलें दायज कशें सोर्बेस्पोर जुदाक सांबाळटलो आनी नव्यान जेरुजालेम आपल्या काशाचें करून घेतलो. आख्खे मनशाकूळ सोर्बेस्पोरा मुखार ओगे रावून कित्याक तो आपल्या पवित्र ठिकाणांतावन उठून येता. देवाचें उतर. देवाचे पडोपकार. आमचो जबाब हे पोरी गावून जातलो. Sorbespora vakanta, mocha darka deva sove murgota. ताणें ल्हानवीक साकोनीचेर दिश्ट घाली. सगल्यो पिटकां म्हाका बागी म्हणटल्यो. सोर बोलिश्टान म्हाका केलीं ओजापां. पवित्र ओचीत सदां ओचीत ताचें नांव. सबाब. Osotmo sorbespora vakanta, mocha darka deva sove murgota. आपली भक्ती करतल्या ताय आमचो देव पिणके पिणकेन काकलूत दोया दाखयता. आपलो बोलिश्ट हात उबारून सोर्बेस्पोर काळजान मोनान गर्व दवरतल्यांक धांवडायता. सबाब. Osotmo sorbespora vakanta, mocha darka deva sove murgota. पदवेदारांक सोदरा वयले शेवटिता. ल्हानविकांक तो माये मोगान वयर काडटा. बुकेलोल्यांक दादोस करता देण्यांनी. गिरेस्तान जाल्यार काली करून पोतिता. सबाब. Osotmo sorbespora vakanta, mocha darka deva sove murgota. उगडास धरून आपल्या दोयाळ मोगाचो इस्रायेलांक आपल्या चाकरांक बाळगिता. अब्राहमाक आनी ताच्या दू पुतांक दिल्लें उतर विस्वाशी देव सांबाळटा. सबाब. Osotmo sorbespora vakanta, mocha darka deva sove murgota. उद्गार. Sui sorbespora, sui sui. Sui sorbespora, sui sui. Sui sorbespora, sui sorbespora. Sui sorbespora, sui sui. बागीवंत आंकवार मारे तूं सोदोप. तूं भोव मानेस्त कित्याक जेजू आमचो देव प्रमाणीकपणाचो सूर्या तुजे तावन उदेवन आयला. Sui sorbespora, sui sui. Sui sorbespora, sui sui. Sui sorbespora, sui sorbespora. Sui sorbespora, sui sui. Sorbespora तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातयेवा पोरमाणें जेजू क्रिस्ताचें शुवर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जितून लोकां कडेन उलयता आसतना तशी आवय आनी भाव भयण पावून सोदली. आनी ती भायर रावन ताचे कडेन उलोवंक सोदताली.
पूण आपणाक ही खबर दितोल्यांक लागीं उलोवन जेजून म्हणलें, म्हजो आवय कोण? म्हजी भाव भयण कोण? आपल्या शिसांक हात दाखोवन ताणें म्हणलें, ही आसात म्हजी आवय, म्हजी भाव भयण. कोणूय स्वर्गार आसा म्हज्या बापाची कुशी करता त्योय म्हजी आवय, म्हजी भाव आनी म्हजी भयण. जेजू क्रिस्ताची शुभवर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता. बाबा भयणानो, एक वेळ 7 दिवस थंय जाता. समज हांवें तर म्हणलें आडेन 5 मिनटां भितर वांटून दिता, मिक्सर घेतोले म्हगेलो, आनी दुसरो मिक्सर आहा तो अर्दें वर काडा, खंयचे घेतोले? सारको बुलेट फास्ट म्हगेलो मिक्सर, खंयचो घेतोले? दुबावेन म्हणटले म्हाका फास्ट आहा तो जाय. आनी फास्ट आहा तो जाय म्हणटा आसतना जायते फावटी जिवितान धांवता हांव, आनी इतलें धांवता की रावन देखून मातसो पडोंक देखून टायम ना. कित्याक मागीर आमी म्हणटा रावल्यार जाता, दुसरो म्हज्याकून पयलो धांवतलो, आनी हे खातीर हांवें धांवूंक जाय, हांवें बरेंपण पयलें घेवंक जाय. सदांच जातलीं काय धांव धांव आनी धांव. 2 जाण शेत कोंसताले. दोगूय शेत कोंसताले तेन्ना एकलो पयलो आसा तो घेवया आनी ते दुसरो आहा तो घेवया. पयलो आसा तो बैलांक बरोच बडयतालो, कित्याक आख्खें शेत काबार केलें जाय. दुसरो आसा तो 1 वर केलो म्हणटच 10 मिनटां बैलांक तसो सोडटालो, तांकां मातसो विसव दितालो, परतून स्टार्ट करतालो. आनी पयलो दुसऱ्याचेर चाळवतालो, कित्याक बैलांक 5 मिनटां 10 मिनटां सुसेगाद 1 वरा उपरांत रेस्ट दिता. पूण दीस सोर्ल्या उपरांत ताणें एक वस्त वडयली. दोगांयचो वावर तितलोच जाल्लो. पयल्या कांसार जालें म्हणटच तांचो आवटपूट उणो जातालो, पूण हाचो आवटपूट तितलोच आसलो. बाबा भयणीनो, आमच्या जिवितांतल्यान ह्या वर्साचो विशय आमकां रावूंक आपयता. आनी रावूंक आपयताना ताचो एक भाग घेवया, रावपाक. आनी रावन आमच्या जिवितांत तर आमी नोदोर मारलेलो गरज आसा जिवितांतल्यान मेळ्ळेलें बरेपण तें आपणावप. आनी हें जिवितांतलें आपणावलेलें बरेपण आसा तें आमकां एमावसाच्या शिकयता. जेजूक ताणें राव म्हणलो, कित्याक तांची काळजां उलपतालीं, तांकां कितें तरी बरेपण जाय आसलें. आनी आयज आमी कार्ब सायबीणीची परब समोर रमतना तिची देख घेवया आनी तिच्या बरोबर आमी नियाळ करुया. पयल्यो आमी कार्ब सायबीणीच्या दिसणी कार्मेल ह्या दोंगरार आदी हो दोंगर थंय बालाच्या देवांक म्हणून मुखार सरलो, हो आमच्या दोळे मुखार आयलो. पूण आतांच्या वेळा काळार आमकां आनीक एक वस्त मेळ्ळी, सायबीणीचें दिसणें. आनी सायबीणीचें दिसणें तें दोंगरार तर मेळ्ळें तेन्ना तेणी एक वस्त आमकां दी. आनी ती दुसरी वस्त आमी थंय तेजें सवें पडटा ती म्हणल्यार बेदीन. स्टॉक सायमन हाका ती दिश्टी पडली. सायमनाक जाय आसलें आपली संस्था ताचें कितें तरी एक मुख्य वस्त सायबीणीन दिल्ली. आनी मुख्य वस्त सायबीणीन दिल्ली तेन्ना सायबीणीन तिका बेदीन दिलें. बेदीन दिता आसतना जेजूक बरोबर बेदीन दिता आसतना
जेजू सांगताक आनी आज बोडव्या सांगताक दिश्टी पडली अशें परंपरा म्हणटा. आनी आज बोडव्या सांगताक तो दिश्टी पडली. तिणें केल्ली वस. तिणें म्हणलें हे बेतीन कोणूय जर आपल्या आंगार घालतलो जाल्यार तो हेमकोणाची कास भोगचो ना. बाबू हें कार्मेलीतान संस्थेन तांचे भितर मागीर तें देवस्थान वाडलें. आनी हें देवस्थान वाडलें तेन्ना ही आमची सर्गीची आवय तिचे सवें आमी तेंच पळयता. ती रावली, जेजूक आपणायलो आनी जेजूक आपणावन आपणाचें बरेंपण केलें. खंयचेय वस्त आमी मारेक सर करतले हांव गायच्या दिसार जायत्यो वस्तू मेळटा मारेक सर करूंक. पूण मारेक सर करूंक जायत्यो वस्तू मेळटा तेन्ना गरज आमी मारेक कांय कांय वस्तूंनी आमी नियाळ करून घेवंक. पयली वस्त म्हणल्यार आमी कोमळाचें फूड घेता. कोमळाचें फूड घेता कित्याक कोमळांच्यान आमकां तें चिकलान रावता. पूण चिकोल आपणाचें घेना. चिकलान रावता खरें पूण आपणाचें आसणें आमकां बरेपणान वेगयता. आनी आपल्या बरेपणान तर वेगयता जाल्यार ती आमकां ताच्या भुरग्यांक आमकां सगल्यांक हेंच बरेपण दिवंक आपयता. आनी हें बरेपण ती आमकां तर आपयता जाल्यार तिचो हेतू एकूच आमकां बरेपण दिवंक. दुसऱ्या वदान आमी जें पळयता मारयेचें दिसणें ह्या त्या जाग्यांचेर मारयेचें दिसणें ह्या त्या सुवातेचेर एकूच वस्त आमकां दिता. तें म्हणल्यार म्हजो पूत सांगता तें करा. जेजू सांगता तें करूंक आमकां तर ती तर उत्तेजन दिता जाल्यार ती आमच्या सांगाताक आसा. म्हणटात देंवचार रोचलेल्या रोचना मदें भियेता तो मारयेक भियेता. आनी देंवचार रोचलेल्या वस्तूंक मारयेक भियेता कित्याक ती प्रमाणीक आसली आनी प्रमाणीक आसून तिणें बरेपण मानून घेतलें जेजूचें. प्रमाणीकपण जेजूचें मानून घेवन आयबीडेन देंवचाराकूय हारोवलो. आनी हे खातीर आमी मेदाल मिलाग्रोस ही सायबीण पडयतना म्हणटा तिच्या पांया तोडा आमी एक वस्त पडयता सोर पडयता. चोर हो चोरप तर आमी तो तिच्या पांया तोंडा पडयता. देंवचार लेगीत मारयेक भिता. तो जाणा ती प्रमाणीक वस्तरी म्हण. तो जाणा तिणें आपल्याचें जिवीत त्याग देवाक केलें म्हण. तो जाणा तिणें आपल्याचें आख्खें जिवीत जेजू खातीर भेटयलें म्हण. आनी जेजू खातीर भेटयल्लें जिवीत आमकां आनिकूय उदारपणान दिता. आनी ती तर आमकां हें उदारपणान दिता. जो तर आमकां मारयेचो सांगात तरी आमी घेतलो जाल्यार आमकां केन्नाच वायट हें मेळचें ना. ती आमकां केन्ना सारोंक दिवचें ना. पूण गरज आसा फकत मारयेचो सांगात घेतलो फकत आमी बेतीन घातलें आमी स्वर्गार पावतले काय ना. बरोबर जाय ती वस्तू म्हणल्यार आमी मारयेचें मानून घेवंक. तिची वाटो मारून घेवंक. ती दाखयता ती वाट चलोवन घेवंक. आनी मारयी दाखयता ती वाट आमी तर चल्ल्या जाल्यार आमकां फायद्याचें. आयज हे महामारीन आमी आसा कोणेक टीव्हीचेर आमी वीस पळयतलो आमकां दिल्लें बरेपण तेच मारयेच हांवें सांग. कुटुंबान कांयच मागणी तर ना. तेसाचें मागणी आसा. तेसाचें मागणें कोणाच काडून व्हरूंक ना. मारयेचें मागणी. दुसऱ्या वदान आमकां कुटुंबान एकवटान एकचारान जिवंक आपयलां हें मागणें. आमकां कुटुंबान मिसाच्या बलिदानां देखून आमी वांटो घेतना बराबर वांटो घेतला. जी वसरेंचान आमकां देवान बरेपण दिलें तें. देवान बरेपण दिलें वसरेंचान आमकां भागीपण मेळ्ळें तें. भागीपण मेळ्ळें तें तातूंतच्यान आमी चड केल्यान इतलो वेळ तर रावलो जाल्यार म्हज्यान आनी तुज्यान आमच्या बाबा भयणाच्या घरचांक पावोंक जायना काय. म्हज्यान आनी तुज्यान इदो वेळ तो जेजू लागीं रावलो जाल्यार जेजूची शक्ती आमकां वांटो घेवंक तातूंत जायना काय. देवान दिल्ली आसा
मारेच्या वेल्यान दिल्लें आसा आनी मारेच्यान देवान दिलें तें सदांच बाग आमकां कित्याक आमची आस्कारीन ती आनीच मारयेचे बाग आमकां देवान दिल्ल्या आस्कारेपणाच्या आताकाल जियेताना मागुया मागया मारये म्हजो कुटुंब सांबाळ मारये म्हाका जेजू सवेन रावूंक आनी ताचें आयकूंक आयतो कर तेच मारये लागीं मागून म्हणया तूं पवित्रायन जे दी तशी म्हाकाय पवित्रायन जिवंक आदार दी म्हण उभी राहूया सत्मानता देवा सत्पवित्र बाबा स्वर्गा आणि पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमिया तो पवित्र आत्म्यावर बी गर्भ समावलो आंकवार मारिताय जल्मलो पोंस पिलाताकाल ताणें कुस सोंसले ताका कुसार चडलो तो मेलो आनी ताका न्ही पिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुवें तांची जिव्यांत मेल्ल्याची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकदार पातकांचे मोक्षणे कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत आमेन हे वेळार आमच्यो गरजो आमचे मागणी बाबा आमकां दिया आमच्या पाप साहेबान बिस्प साहेबान याज्ञिकांनी तशेंच मोटवाशांनी आपल्या आपोवण्यांतल्यान जेजूचें आसणें बगूंक आनी अणभवलोलो जेजूचो मोग 2 दिसाक पोजेक वांटूंक तांकां बापाचो आदार मागुया विश्वासान मागता बापा आमकां दोयेर आयकून आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी वायट तें पयसावूंक मनशाल नदरेन सोमेस्तांचे बरेपणा पासत वावरूंक पोजेचे सांगण्यांक कान दिवंक बरें तें निर्णय घेवंक तांचें मन उजवाडाय म्हूण बापाची कृपा तांकां मागुया विश्वासान मागता बापा आमकां दोयेर आयकून सोबार तरेनी आमी देवाचो सांगात आमच्या जिवितांत अणभवता जिवितांत निराशीपण येता तेन्ना ओदीक जेजूक आमी एकवटूंक रावूंक जेजूक आमच्या जिविताचो माज करूंक बापाचो आदार आमकां मागुया विश्वासान मागता बापा आमकां दोयेर आयकून कार्ब सायबिणीच्या आसऱ्या काल आसलोल्या वाड्यांनी रावतल्या दर एका कुटुंबाच्या वांगड्यांक आनी आमच्या पाद कपेलावांक फादर क्लिफ्टनाक कार्ब सायबिणीचे मजतीन देवाक राखूंक आनी सांबाळूंक बापा लागीं मागुया विश्वासान मागता बापा आमकां दोयेर आयकून कोविड-19 हे महामारीक लागून जायते प्रोश्ट कोश्ट आनी दूख आमच्या जिवितांत आनी कुटुंबांत उप्रासलोलें आसा जिविताचे कठीण परिस्थितीन जेजूक आमचेशी सदांच राव म्हूण उलो मारूंक जेजूकूच ही पिडा नपयत करूंक पदवी आसा हें मानून घेवंक ताजेरूच आमचो विस्वास देवंक आमकां पवित्र आत्म्याचें बोल आनी कृपा मागुया विश्वासान मागता बापा आमकां दोयेर आयकून बापा तुवें आमकां दिल्ले हात्यार आमची स्वर्गीची आवय आमची माय मारे तिच्या आसा काला आमी आसा आमकां ओदिकान ओदीक करपा दी आनी हेच करपेन आमकां ओदीक तुजे जागी पावूंक आमकां आयती कर
हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं Amen. Tu stedi a favor salud, in tu menam candilo, non c'è giovra che lo, betoi tu kaudo, wakani tu kababa, diam kajiva. Wakani tu kababa, diam kajiva hundo. Tu stedi favor salud, da quali pidon di lo, un chavaran che lo, betoi tu kasoro, wakani tu kababa, diam kat mikpivo, wakani tu kababa, diam kat mikpivo. मोच्या बाबा बन्यानो हे आमचें बलिदान चोर पदवीदार देवा बापाक मानताचो जावं म्हण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मनीक आमच्या नेके पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या सोयरींच्या बापा मनीस जाल्यार तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मरेतान जल्म घेतलो. तिणें तिचें आंकवारपण विबाळूंक ना पूण पवित्र विचित्रेन तें पवित्र केलें आनी आपणाक घेतलोल्या मनीस वरवीं आमकां पातकांतली निवारून तो पवित्र करून दिली आनी ताचे तांणी भेटोनी तुका मानता तसली जावं क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बादया. आमी ती सर्वेस्वराकाय उबारताव. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बाबा सर पदवीदारान चाचांचे देवा सर कडेन थंय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवार बायक आयज आमी नमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वखणटाव तुका वंदिताव तुजी किर्ती परगटा आपल्या आंकवारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याची कुरपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवड जाली. आसास्तीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी ताचे देशी देवदूतांचो सर्गीचो सगळो दरबार निरतोय तुजी महिमा वखणटा. तांचे सांगाती आमची ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Ovid, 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 dolbarazo, sorvespor tu, Ovid, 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 dolbarazo, sorvespor tu, sorgani, sosar bolla, voi bova, sorgi, tu gazoizo, sorves porace, navieta, eta takazoi, sorgi, tu gazoizo. बापा करचूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. सावती आमकां सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपलेच कोशीन कस्टमरांत सोंसूंक वयच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची तेच परी जेवण जातोच आनी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समज घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराची हें रगत पातकांचें बोगसवणें मेळच्याक तुमचें बसत आनी समज मनशां बसत तें वारोतें हें म्हज्या उगडासाक करात Bafarta sogur por goroia. Gesù melo, Gesù ci monzala, Gesù non viene dolore. Gesù melo, Gesù ci monzala, Gesù non viene dolore. बापा तुज्या मनाचो आनी पनो जेवणपणाचो आनी पक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल सुखात समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगत चवतले आमा समेज सांग पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वरा आख्खे पिरामिडचेर विस्तारलो रे तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळे यान्निकी वर्गा बरोबर तिका आपली मोगात वाडय पुरो जेवणपणाचो बरो असो दोंडर मेल्यान ते आमच्या बाबा भुरग्यांची काकूत कर उदी करून बापा गेल्या वर्साक आमच्या बरोबर आसलेली ह्या वर्साक आमच्या बरोबर नात तुवें आपोवन वेलेल्यांची काकूत कर तांकां तुजे साकोटेन मेल्ल्या समेसांक ते पोटजोरेक मुखार मोड पडूंक फावो कर आमा समेसांची दया कर म्हण आमी मागता बापा आपले कुटुंबाचें उदारपण कर भारताच्या ह्या वाठारांत वावुरतल्या आमच्या बाबा भुरग्यांची दर्यार परदेसांत वावुरतल्या आमच्या बाबा भयणाची पिडेक लागून गोराब्यान हॉस्पिटलान सोंसयलाची कोण बरें देवा माई सांगली तिजो पती भाग्यवंत जाय भाग्यवंत दोतोर आनी चड काणी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासांच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजे मय गावूक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान चड पदवीदार बापा सर्वनंदान वैभव तुका सासांच्या सासांक Amen. आमच्या सर्वनाराच्या आज्ञा मनातून ताणें शिकवलेलें पाठांतून दीत घेवन म्हणुया आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज्य आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्वरा सोर वायटांतले आमकां निवार दया करून हे जिवितांत चवस्काय आमकां दी सोदगीच्या सुखाखान आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या एणेक आमी वरसान अतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन चोर पातकांतली सुटय आनी चोर आकंदांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोनोतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावटाचे दीस घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जोची येता अंधारात चोट चलयता सासांच्या सासांक आमेन सुम्याची शांती थोडा काल तुमचे सवय आसूं तुमचे सभे आसूं एकामेकाक शांती दिया देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी
ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपल्यात ती आमी सुभागी सोमिया तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव अदीक मोग कोत्तां आनीक तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजी भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिलो कोडसोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थना. कोलमाल्या बापा भाग्यवंत आंखो आलमारी कास आमी मान दिता. तुवें आमकां सर्गेच्या जेवणान दादोशी केल्याय देखून आमी संतोच बरी जाल्या आनी विस्वासान तुका आमी आतां उलो मारता. तिच्या आवयची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सडवंडाराक पोक्तीपणान चाकरी करूंक फाव कर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवान. आमेन. बाबू भयणीनो, सगळ्यांक हांगासर आसलेल्यांक हांगा मागीर घरा लागीं टीव्हीचेर पडयताल्या कारसाणीची परब आवडटा. ते सायबेळीन सो आमकां सगळ्यांक आशिर्वादान आनी कृपेन भरूं. आनी हे महामारीक लागून हे वर्साक आमकां ही परब समारंभाक मेळना. इस्कॉलाची व्हडली परब जातली आसली पूण मानून घेवया देवाची येवजण देव जाणा आनी देव कितें बरें करूंक आमकां रावता तें देवाच्या हातांतल्यान घेवया. आनी देवाच्या हातांतल्यान घेतना घरा लागीं रावन तुमच्यांनी ही परब समारंभ येता. तुमची कोण गोंयची जी पोर्टेसान आसा वो भारताच्या हेर वाठारांत आसा तांकांय आमी आमची परबी दिल्या म्हूण फेस्ताची परबी दिल्या म्हूण सांगा. वर्साच्या वर्साक बेगीन दिताले ह्याय वर्साकूय दितलो पूण मातसो हे थोडे दीस जाल्या उपरांत मागीर हांव बेगीन धाडून दितलो. बेजार केल्ली बेगीन कुटुंबाक एक तरी पावयतलो मागीर तुमच्यांनी ते मागीर फुडारी लागीं धाडून दितोच तुमच्यांनी मागीर व्हरूं येता. पूण हे दिसांनी असो मातसो फुडारी लागीं फाटीक लागूं नाका कित्याक हांवें आजून तांचे लागीं दिल्लें ना. हांव तांकां दितलो आनी दितना प्लास्टिकान घालून दितलो कित्याक मागीर बुडलेलें नाका. हाणें येयलो महामारी दिली आनी येयलो आनी आमकां दुयेंतीन घातली म्हण. सर्वेस्वर तुमची सवय आसो तुमचे सवय आसूं आनी चोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. संवसारांतली कोवीड पिडेक नपयत जावंक मागणें. सर्गीच्या बापा आमची काकलूट कर. स्वर्गीच्या बापा आमची काकलूत कर. जेजू क्रिस्ता आमची काकलूट कर. जेजू क्रिस्ता आमची काकलूत कर. पवित्र आत्म्या आमची काकलूट कर. पवित्र आत्म्या आमची काकलूत कर. सोर पदवेदार आनी काकुटसार बापा सोर पदवेदार आनी काकलूतसार बापा तुज्या पुता जेजूच्या तुज्या पुता जेजूच्या अमोलीक रोगतान अमोलीक रोगतान संवसारांतली मारेकार कोवीड पिडा संवसारांतली मारेकार कोवीड पिडा धुवन काड. धुवन काड. आनी पवित्र आत्म्याच्या औषधान आनी पवित्र आत्म्याच्या औषधान तिचो वायरस सुलपावन उडय. तिचो वायरस सुलपावन उडय. बो काकुटसार बापा भो काकलूतसार बापा कोवीड पिडेक सांपडून कोवीड पिडेक सांपडून कश्टवतल्या आमच्या भावां भयणांचेर कश्टवतल्या आमच्या बाबा भयणांचेर तुजी दयाळ दिस्त घाल. तुजी दयाळ दिश्ट घाल. आनी तुजे पदवेदार आनी तुजे पदवेदार मजतीन मजतीन हे मारेकार पिडेक हे मारेकार
काल पिडेक इलाज मेळ्ळा तो इलाज मेवला तो आमकां गुणाक पडूं आमकां गुणाक पडूं पिडेस्तांक पेकोणी फावो कर पिडेस्तांक पेकोणी फावो कर पिडेस्तांची सेवा करतल्यांची राखण कर पिडेस्तांची सेवा करतल्यांची राखण कर आनी आमकां सगल्यांक आनी आमकां सगल्यांक हे पिडेंतली निवार हे पिडेंतली निवार भाग्यवंती मारे भाग्यवंती मारी तुज्या गोपांत आमकां आसरो सोदता तुज्या गोपांत आमी आसरो सोदता आमकां सांडू नाका आमकां सांडू नाका हे आकांताच्या वेळार हे आकांताच्या वेळार आमेन आमेन आमचे बाप्पा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नामान मरे कृपेन बलोले सर्वेस्पो तुज्या तेंसा ओस्त्र्या मोदें तूं सोदवी आनी सोदवीत जो पोत जेजू बायती मरे देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोती कोत आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन मोहिमा बाप्पा आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या आनी आतां आनी सदां सदां काल आमेन आमी मागता माये आमचे हात सोडून बेसांव आमचेर घाल तुजे हात उगडून आमी मागता माये आमचे हात सोडून बेसांव आमचेर घाल